आपल्या शिसां मुखार एक दीस जेजू एकलोच मागणें करून आसलो तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, लोक म्हाका कोण सो दवरतात? आनी तांणी अशी जाप दिली, कांय जाणां जुआंव बातिस्त, दुसरीं कोण एलिजा आनी हेर कोण कोण जिवन जाल्लो कोण एक आदल्यांतलो प्रवादी. ताणें विचारलें, पूण तुमी म्हाका कोण सो दवरतात? जाबाब दिवन पेद्रून म्हणलें, देवाचो क्रिस्त. पूण हें कोणाकूच सांगिनाका म्हूण जेजून कोरायेन तांकां आज्ञा केली. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुतान जायतें सोंसूंक जाय, जाणटे मुखेल याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री ताका बारायतले आनी जिवेशी मारतले आनी देव ताका तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवंत करतलो. हें सगोत ताजे विशीं देवाची खुशी.